More than 5 months after its grand inauguration, the new Kutsade Kakoda Municipal Market Complex remains closed, leaving shoppers and traders frustrated. The facility, inaugurated on March 23, 2026 by Chief Minister Dr. Pramod Sawant, along with MLA Nilesh Kabral and Minister Vishwajit Rane, has yet to become operational due to unresolved disputes involving authorities, government departments, and shopkeepers. With Ganesh Chaturthi nearing, locals are demanding that the pending issues be resolved and the market opened without further delay. समोर दिसण्यात येता कुडचडे काकोडा बाजार परिसर तुम्ही पळयता भव्य दिव्य असो सुसज्ज दिमाखान उबो राविल्लो कुडचडे काकोडा म्युनिसिपल बाजार संकुल गडगंज असो आनी सुरेख दिसण्याक येवपी ह्या कुडचडे काकोडा म्युनिसिपल मार्केट कॉम्प्लेक्साचो उक्तावण सोहळो 23 मार्च 2026 ह्या दिसा जालो. गोंयचे मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत, भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे आनीक स्थानीक आमदार निलेश काब्राल हांच्या वांगडा हेर मानेस्तांच्या हजेरींत ह्या बाजार संकुलाचें व्हडा दबाज्यान इनॉग्रेशन पार पडलें. पूण आज सुमार 5 म्हयने जायत आयले तरी पूण ह्या मार्केट कॉम्प्लेक्साचें लोकार्पण जाल्लें ना. हो विशय आमदारां मदीं किंवा सरकारा मदीं अथवा हांगा रुजू जावपी दुकानदारां मदीं अडचला आसूं येता, पूण हांगाच्या जनतेक हाचो फटको बसता अशें स्थानीक लोक आनीक हेर दुकानदार सांगतात. कारण लोकांक उपयोगी वस्तू खरेदी करपाक 4-5 दुकानांचो फेरफटको मारीत भोंवचें पडटा. जर ह्या बाजाराचें लोकार्पण जाल्लें जाल्यार एकाच जाग्यार सगळें सामान मेळपाक शकतालें, वेळ वाचतलो आशिल्लो अशेंच लोक सांगतात. 2021 वर्सा ह्या बाजार संकुलाचें शिलान्यास दवरिल्लो आनी बाजाराची कमतरता गेली 7-8 वर्सां सावन सतायता अशें हांगाचे बाजारांत भोंवपी लोक सांगतात. लोकांक अंदूच्या चवथीक गणेश चतुर्थीक तरी ह्या सुसज्ज बाजाराचो लाभ घेवपाक मेळटलो अशी आशा ह्या लोकांक आसा. तेन्ना स्थानीक आमदारान लक्ष घालून हो विशय तडीक लावचो अशीच अपेक्षा दवरुया.